Good morning, good afternoon. Yes, mic needs a little energy. Is it okay now? Yes, it's ready. Fine. I've known Bruno for a couple of years, all connected with AAP, and how he's convinced that we all have to work together. And yesterday when he came and told me about this program from Aldonkars, I'm not too sure who are the group of people who started this idea, but he caught me inside because he said, Father, you say a few words on something. So I said, I'll just speak in general, not any of the speakers. I'm not an official speaker, like there are so many of you who will be talking on specific topics. So when I looked at this, he gave me this, which is with some of you, I think. Yes, and the top part is there. So it's talking about, we want to launch this idea, community development, okay, concept. This is an idea. At the same time, it's not only that, through what? Traditional living methods to fight all viruses, not just corona. Just now the whole world is struggling with corona, morning, noon and night, and winning the battle, losing the battle in so many ways. But he's talking about we will be able to fight all viruses, of course, including corona. And when I looked at this, my mind went back to a little book I've been peeping into. It's a little book, and it is called The Little Book of LYKKE. It is organized, this book, a friend of mine in Mapsa gave it to me, say, Father, just peep into this sometimes. And I'm so grateful he gave me this book to peep into, because there is a lot of gold inside it. It is organized by the CEO, the top man of the Happiness Research Institute in Copenhagen, Denmark. So this little book is talking about community. But much more than community, they are researching on happiness. How people, they may not be having much land, property, buildings and all that, but they're happy. At the same time, there are people who got materially plenty, they're not happy, depressed, want to commit suicide. So this book is doing research on that, and they found if you want happiness, if you're able to work on community, improve community, community is all about relationships, connection, being connected, learning to cooperate, learning to sort out our differences that keep us apart. So corona just now, the illness, has made us more and more selfish. I, me, myself, how many people? Three of us. It's making us selfish, stay at home, don't go here, don't go there. Correct, 100%. We have to look after our own needs. At the same time, we may be becoming very, very individualistic. It's normal. Selfishness, individualism, enough. At the same time, I realize that this effort that Bruno and Aldonkars have started to get us involved in our own little way as individuals, it will help us to fight all viruses, and it will help build unity. We know that proverb, united we stand, divided. Today the confusion in India is because our good politicians have learned the art of dividing us. Religion, caste, color, this, that. I won't go further. I wish all of us have a great time today in this little session, and it helps us build community, and that will help us to find happiness. सगळ्यां माझं नमस्कार. एम आय ऑडिबल? या. ब्रुनो म्हणता की दोनच उतरावलंय, पण आता इतकं वेळ बसतं का दोनच उतरावलं ना कशें वचू. सो यू लॅव टू बॅर विथ मी. हांव मातशें दोना परस चड उतरावलयतलें. आय वॉज टोल्ड एक्च्युली टू स्पीक ओनली ऑन कोवीड,
म्हाका ताणें सांगिल्लें की हें सगळो म्हजो विशय न्ही, पूण तरी सुरवातीक सांगूंक सोदता, डॉक्टर्स ऑल्सो कॅन डू दीस. आय हॅव नॉट डन पर्सनली, बट देर इज वन डॉक्टर, ती पिडियाट्रिशन जावन आसा, डॉक्टर पुर्णिमा उजगांवकर. तांचें उजगांवकर चिल्ड्रन्स हॉस्पिटल आसा फोंड्या, तिणें टॅरासार हें सगळें गार्डन केल्लें आसा. आनी नॉट ओन्ली फुलांची झाडां न्ही, भाज्यो फळ झाडां सुद्दां तिणें रोयल्या आनी बऱ्या पैकी गार्डन केलां. हें फक्त इतलेंच तुमचो गैरसमज नाका की डॉक्टरांक बी कांय जमना अशें ना, डॉक्टर सुद्दां करूंक शकता म्हणून क्लियर करता. आनीक सो कोवीड बद्दल उलोवपाचें जाल्यार कितें उलोवं कोवीड बद्दल, आय ऑल माय एलीट ऑडियन्स नोज एवरीथींग. आनी चड हांव कितें सांगू, ऑलरेडी तुमी सोशल डिस्टन्स मेनटेन केलां, मास्क घाल्या, आतां मातसो देंवयला हांवें, पूण एवरीबडी अवेर की असो देंवयला ताजो उपयोग ना, नाक आनी तोंड सारकें कवर जावंक जाय. सो दॅट इज अबावट, दॅट इज ऑल वी कॅन डू. आनी ऑफकोर्स मेनटेनिंग पर्सनल हायजीन अँड फ्रिक्वेंट हँड वॉशिंग विथ सोप अँड वॉटर. हां, सांगूंक सोदता परत एकदां, रिइटरेट करता, सॅनिटायझर हो सुपिरियर न्ही, सोप अँड वॉटर इज द बेस्ट अँड एनी सोप. सो सोप जर 20 सेकंद जर आमी प्रॉपर हँड वॉश केलो जाल्यार तो व्हायरस काबार जाता. आनी सॅनिटायझर ऑफकोर्स, बिकॉज वी कॅनॉट बी कॅरिंग सोप वॉटर अँड वॉश बेसिन्स एवरीवेर, म्हणून सॅनिटायझर इल्लो उपयोग पडटा आमकां म्हणून वापरपाचो. पूण टू मच ऑफ सॅनिटायझर इज नॉट गूड. पयर एक पणजे शॉपान गेले, प्रत्येक मनीस येवन गेलो ताका माल दिता सॅनिटायझर लायता. आतां बाबरे म्हळ्यार असो लावूं नाका, सॅनिटायझर इतलो लावशी तुजे हात ड्राय जातले, म्हजे बरोबर मात चलो आगे तूं ताका रँडम एडवायज जाता, तूं कोण पयलीं सांग, अदरवायज इवन ही कोण बायल म्हाका शाणपण सांगता, सगळे तर म्हणटा सॅनिटायझर सॅनिटायझर. सो सॅनिटायझर मातसो सांबाळून वापरा, बिकॉज टू मच ऑफ इट इज नॉट गूड. सो बेटर बेस्ट इज सोप अँड वॉटर, एनी सोप. ओके, सो दॅट इज द कॉमन नॉलेज, एवरीबडी हॅज इट. नाव दीस पर्टिक्युलर व्हायरस, हो व्हायरस एक नवोच जाल्लो आसा, दिसान दीस नवी नवी माहिती येता. अँड आय नीड नॉट इट टॅल यू अबावट वॉट्सॲप युनिवर्सिटी, ताजेर तर इतलें येता की एवरीबडी शूड बी अ पी एच डी बाय नाव इन कोरोना व्हायरस. हां, म्हणटकच ते सगळे तुमी इग्नोर करा, चड न्यूज पळोवं नाकात, डिप्रेस जावं नाका. सो दीस कम्युनिटी प्रोजेक्ट तुमी केला, सो हातूनय कम्युनिटीचे कशें आसचें हाजेरच इल्लेशें सांगता. कोरोना व्हायरसाची तुमकां नॉलेज आसा, कशें प्रिवेंशन तें सांगलें. आनी बाय नाव वी नो की लोक जे कोरोना कोवीड इन्फेक्शन जाता ते बरे जातात. हां, ऑलमोस्ट मोर दॅन 95% लोक बरो जाता. मॉर्टेलिटीज आर देर, ते आमकां वायट दिसता की दोज सम पर्सन वीथ को मॉर्बिडिटी, जाणटी मनशां जांकां इतर दुयेंसां आसा तांकां धोको आसा. पूण तरी अजून टच वूड आमच्या गोंयांत तरी फेटलिटी जावंक ना. सो आय कॅन सम अप बाय सेईंग की वी हॅव टू लर्न टू लीव वीथ दीस. आमी आतां हे कोवीड बरोबर जगपाची संवयच करून घेवंक जाय, कित्याक हें कितलो तेंप उरतलें नकळो. ताजेर वॅक्सीन शोध चालू आसा, तो वॅक्सिनाचो शोध जरी आज जरी लागलो तरी फाल्यां तें वॅक्सीन आमकां मेळचें ना. ते सगळ्यो फॉर्मेलिटी जाता आनी तें अल्टिमेटली गोंयान पावता आनी आमकां पावता म्हणसर टायम वतलोच. दॅट इज सो ते सगळे येतले तेन्ना येतले, पूण आमी भंय धरिनासतना जगुया आनी संवय करून घेवया. आनी मोरओवर कम्युनिटी जेन्ना हांव म्हणटा की असो एक ट्रेंड दिसता की कोणाकय आतां जालो म्हूण कळ्ळो काय ना, भोंवतणची कम्युनिटी ताका पयस उडयता. हो अनुभव म्हाका हांगाच आयला, अळडोण्यान एक केस जाली. अँड डॅट पुअर फॅमिली, ती म्हाका फोनार तिचे कॉल पळया म्हजे कडेन कितले आसा. ती शेनवार आयतार ती बायल म्हाका फ्रिक्वेंटली फोन करता, नेबर म्हणटा आमकां उलय हें करता, कसो ताका घरान घेतलो तुमी. सो तो घरांतलो मनीस ताका कितें रस्त्यार दवरतली आशिल्ली ती. सो आय डोंट अंडरस्टँड दीस. तो नॅगेटीव, तो ताका व्हेलो हॉस्पिटलान, फॅमिली फूल नॅगेटीव आयल्या, कोणाक इन्फेक्शन जावं ना. आनी जालें जाल्यार हांगा गोंयान तरी आमी सेफ आसा आनी उपाय आसा. सो इतलें हें करपाची गरज ना. सो माय पॉयंट इज, एज अ कम्युनिटी आमी अशें कोणाकय जाला कोरोना ताका ताणें कितें पातक केल्ले भशेन वागोवचें न्ही. इट्स अ फ्लू, फ्लूचें दुयेंस येना आमकां, ग्रिपीचो जोर येना, ताजोच भाव तो कोरोना म्हणून. फक्त नवो ते हे व्हायरस कशें आसा, तांकां एक स्पेशल हें आसा, तें चेंज जायत रावता. ओके, नवे नवे तांचे तांकां कॅरेक्टर येता, त्या खातीर ताचें वॅक्सिनूय काडूंक आतां कठीण आसा. जातलें, आनी अशीं दुयेंसां पयलीं येवंक ना, कितले आयले पॅन्डेमीक आनी गेले, बट वी हॅव टू सर्वायव. आनी बरे ह्युमन बिईंग म्हणून आमी घट रावूंक जाय, एकमेकाक सपोर्ट करूंक जाय आनी हातूंतल्यान भायर सरूंक जाय. आनी डॅफिनेटली आमी भायर सरतली म्हजी आशा आसा. आनी आय थिंक ऑल ऑफ यू अंडरस्टँड वॉट आय वॉन्ट टू से. तेन्ना अशें डिस्क्रिमिनेशन जावचें न्ही, अशें केलें काय लोक लिपयतलो, अशें जर करीत तो कोण पळ्ळो म्हणटा पण जे मार्केटान, दीस इज अ थिंग. अशें करता म्हणटकच लोक लिपतात, पण लिपता आनी ते मागीर स्प्रेड करता न्ही. सो इट इज बेटर दॅट वी सपोर्ट डॅम. सो वन ब्युटिफूल एडवर्टीजमेंट आय हॅड सीन, आनी हायली एक चड प्रोग्राम आमी करूंक पावना, कोवीड खातीर प्रोग्राम बंद पडल्या. पूण वन नायस एडवर्टीजमेंट टिवीचेर एक पळयला हांवें, जस्ट सांगता, तातूंत अशें दाखयलां, एक हजबंड अँड वायफ, आनीक द हजबंड शी इज मेकींग टी. तो घोव तिका सांगता, पळय हेचे नेबरहूड वन बॉय इज कम, तो पॉझिटीव आशिल्लो खंय, तेन्ना ताजे कडेन उलोवप बी ना, पळोवप पसून ना ते वटेन. एंड शी इज क्वायटली मेकींग टी एंड शी फील्स 3 कप्स, 3 कप ती भरता. म्हणटा 3 कप कित्याक भरले, एक ताका
ताका तूं म्हणटा चार दितली ती म्हणटा हय ताका एकटो दवरपाक सांगला एकटो उडोवंक सांगुना आं सो ताका एकटो दवरा ताका कोण कॉन्टेक्टान क्लोज वचूं नाका तें बरें आसा ताका एकटो उडोवं नाका यू कॅन स्टील बी इन टच वीथ हीम आनी ती बरी करून ताका भायर तो चाचो कप दवरून बेल मारता आनी येता वी कॅन टॉक टू दॅम फोनार उलया कोरोना येता अनदर वन कम्स ऑन दॅट एफ एम रेडियो ही सेंग ताजे कोरोना आसा म्हणून एकदम हांवें फोनूच नंबरूच डिलीट केलो फोनांतल्यान म्हणटा बट नॉनसेन्स हां सो इज लाफींग बट हॅव यू हर्ड दीस ऍड हांव गाडयेन येतना आनी कांय काम ना गाडयेन रेडियो चालू आसता सगळें आयकूं येता ओके सो दीस इज अटर नॉनसेन्स अशें कांय करपाची गरज ना आमच्या इतले आतां सोशल मिडिया आसा आमी ताजेर एक्टीव रावूं येता तांचे कडेन कॉन्टेक्टान रावूं येता फोनार उलोवं येता व्हिडियो चॅटींग करूं येता व्हिडियो चॅटींग सो केल्यार कोरोना येवचो ना भिवूं नाका ओके सो नाव वी नो फेरली हाव इट इज ट्रान्समिटेड इज मोस्टली थ्रू कफ स्निजींग आं त्यो संवय मात कोण सोडना आं कफ एटिकेट खंयचे खंय पचपचकन थुकप तें चालू आसा लोकांचें आनी हांगा म्हाका खुबसो लोक मास्क आतां हांवें काडला मातसो पूण मास्क घालना आसतना भोंवणारे म्हाका खूब लोक दिसता हांगा सो प्लीज डोंट डू इट सिंपल मेजर्स लेट अस नॉट बिल्ड वॉल्स अमंग अवर सेल्फ इट्स अ सिंपल ही इतली वॉल पुरो ओके सो मास्क सोशल डिस्टन्सींग बट नॉट डिस्टन्सींग टोटल डिस्टन्सींग इट्स अ सोशल डिस्टन्सींग एन्ड फ्रिक्वेंट हँड वॉशिंग मेंटेनिंग पर्सनल हायजीन एन्ड डोंट गो टू क्राउडेड प्लेसीस एज फार एज पॉसिबल एन्ड इफ यू हॅव एनी सिमटम ऑफ कोल्ड फिवर देन इट इज युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी दॅट यू शूड नॉट मिक्स वीथ अदर्स ओके बिकॉज नाव वी एक्सपेक्ट पावसान आतां एखादी फ्लूच्यो केसी चड जातल्यो इवन आज सेंटरान आमी वेगळी ओपीडीच केल्या फ्लूच्या पेशंटांक भायले भायर तपासून तांकां भायले भायरूच वायर करपाचे भितर घेनासतना सो लोकांनी राग धरू नये दीस इज अ सेफ्टी मेजर हां एक स्पेशल डॉक्टर थंय बसयतली सो दॅट इज वॉट फ्रॉम माय पार्ट आनीक अबावट दीस हाजेर उलोवपाक हांव एक्सपर्ट न्ही पूण तरी एक सादी गोष्ट बारीकशी इन्फॉर्मेशन म्हाका आसा जे तुमी इतले नॉलेजेबल आनी करणारे लोक उलयले बट यू मस्ट बी अवेर की अंदू जे आमचे हायस्ट सिविलियन ऑनर्स आसता पद्मश्री हॅज बीन कन्फर्ड ऑन वन महाराष्ट्रीयन लेडी एक खेडवळ बायलेक पद्मश्री दिल्या जाणान तुमी कित्या खातीर ती सेम थींग वॅट वॉट यू सेड हायब्रीड हे वापरप ना सिड्स सो शी हॅज अ सीड बँक खेडवळ बायल झोपडेन रावणारी तिने खंय सिड्स प्रिजर्व केल्ले आसा आनी ती खंय सकोण येता ताका ते सीड दिता ऑर्गेनीक सादी खेडे वरी दीस पीप माथ्यार पदर घेवपाची सादी बायल तिका मदमश्री दिल्ली आसा हे खातीर आय फॉगॉट हर नेम सो इतलें म्हणजे थोडी नॉलेज म्हाकाय बी आसा पूण ऑफकोर्स प्रॅक्टिकली ह्या फ्लॅटान राविल्ल्यान आमकां हें करूंक मेळना पूण आयकून बरें दिसलें एन्ड वीश ऑल द बेस्ट टू दीस तुमचो जो इनिशिएटीव आसा आनी असेंच इट इज द नीड ऑफ द आवर आनी खरें तुमी म्हणटा तशें कोरोनान आमकां खूब बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी शिकयल्योय बी सो वी शूड बी थँकफूल टू दीस कोरोना एन्ड थँक्यू ऑल फॉर पेशंट लिसनींग आख्ख्या संवसारार जातलें भारतांत जातलें आनी आमच्या गोंयांतूय जातलें कितें जातलें असो एक काळ येतलो म्हजे लागीं लेटेस्ट मर्सिडीस बेंझ कार आसा आनी हांव तें भायर दवरतां आनी चावी काराचेरूच आसा ताका कोणूच हात लावचो ना कोणूच ती चोरून व्हरचो ना म्हजे कडेन लेटेस्ट मोटरसायकल आसा ती सुद्दां कोण व्हरचो ना कंप्युटर आसा लॅपटॉप आसा कसले गॅजेट घेया गे तुमी लेटेस्ट कोणूच चोरून व्हरचो ना म्हजे कडेन भांगर आसा दुडू आसात वज्रां आसात डायमंड्स प्रेशियस स्टोन्स ताकाय कोण हात लावचो ना पूण दरोडेकार रॉबर्स येतले कितें चोरपाक म्हज्या घरांत खावपाच्यो वस्तू कितें आसात फळां आसात भाजी आसा तांदूळ आसा गंव आसा खावपाच्यो वस्तू चोरपाक येतले आनी दिना जाल्यार जीव काडून ते घेवन वेतले कित्याक त्या काळार शेतकार आसचे नात कोण शेती करचो ना सगळे डेवलपमेंट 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 म्हणून दोतोर इंजिनियर टॅक्निशियन जातले कोण शेतांत काम करचो ना सगळ्यां कडेन दुडू आसतले पूण जेवपाक खावपाक आमी पादेशेर जातले तो दीस येवचो न्हय म्हणून आज आमी कितें तरी करूंक जाय आतां गोंय आदलें उरूंक ना कोण म्हणटा 80% गोंय काबार जालें म्हाका खबर ना जायत घडये
आता 20% तरी उरला मू एपळाचे अंगा पळताना काय बरे म्हाका दिसता मिरामार रावचे सुवातेर हांवें हांगा रावंक जाय आसले असले दोंगराचेर धाकटी खोमटी बांदून रूख झाडां पेडां सगळीं आसा हीं कितले दीस उरतलीं काय वा हीं सगळीं आमी डिवलपमेंट म्हणून कातरून थंय आमी काँक्रिटीचीं रानां उबारतले काय तर आमी जर गोंय सांबाळूंक जाय आमच्या म्हालगड्यांनी कितें केलें 100 वर्सां आदीं थंय आमी पाठी वयचें पडटलें आमी आतां कितें ना कितें लावचें पडटा आमी म्हणटा सॅल्फ सफिशियंट आमी सॅल्फ सफिशियंट जावंक शकच ना कित्याक जे आतां हांव कुर्ता घालतां तो कुर्ता कितें हांवें तयार केला ना तो शिंवप्या कडेन कितें कपडो आसा ना शॉपाला कडेन ते कपडो आसा ना कोणें तरी कापूस पिकयला कोणें तरी तो तयार केला कपडो आनी मागीर शिंवपी शिंवता आनी हांव तो घालून भोंवता म्हूण सॅल्फ सफिशियंट 100% तें आमकां शक्य ना पूण बरेंच गजालीन आमी सॅल्फ सफिशियंट जावं येता कितें तरी आमच्या घरांत आमी कितें तरी लावं येता आतां तुमी म्हणशात फादर तूं पाद्री तुमकां शर्माव सांगपाक न्हू एकदम बरें गमता जीब तुमची अशी गुंता तशी गुंता प्रामाणीकपणान सांगता थॉमस स्टिफन कोंकणी केंद्रांत हांवें 20 आनी 6 वर्सां काडलीं थंयसर हांवें आंबे लायले गोंयचे खंयचेय फळांचें झाड तुमी सांगा रानांत दोंगराचेर आसता चारां चुर्णां कंडां पिटकुळां जगमां कणेरां सगळ्या झाडांची एक एक सॅम्पल हांवें आसतना लायलेली आनी बॉटॅनिकल गार्डन म्हूण तयार केलें आतां तें कितलें उरलां तें म्हाका खबर ना कित्याक एका पाद्रीक एक एक गजालींत एक रूच आसता आनी एका पाद्रीक तें नाकाच आनी कितें आसता तशें जाता आसूं आतां हांव मिरामार आसा धाकटिली सुवात जें कितें कंपोस्ट जाय आमच्या कंपाउंडांत तो हांवच तयार करतां आमचे 2 कंपोस्ट पीट आसात आमच्या रांदचे कुडींत कितें आमचें उरता तें सगळें प्लास्टीक ना तातूंत आमी सॅपरेट करता आनी आमचे झाडाचीं कितें पानां पडटात तें सगळें घालून कंपोस्ट हांवच तयार करतां आमकां कसलेंच भायलें हाडचें पडना आमच्या कंपाउंडांत 12 माड आसात आनी 1 कवाथो आसा ताका आमी सारें खंयचें घालता तेंच कंपोस्ट दुसरें कसलेंच कॅमिकल म्हणलें म्हज्या चिंतपान शक्य ना म्हजो जीव काडल्यार करता पूण हांव घालूंक दिवचो ना हांव आसा सर कॅमिकल म्हणलें ना सगळें आमचें सैमीक आतां 20 आनी 1 पपायेचीं झाडां हांवें लायलां आतां येदी दीन जालां पपाय हाडल्यो ताचें बीं उडयलें जालें झाडां जालां तेंडलीण लायलां आतां तीं किल्लोन आयलां केळीं लायलात 4 लायलात पूण म्हाका आजून तीं खावपाचीं न्हय आमची भाजयेची केळीं मेळूंक ना खापरी केळीं म्हणटा आमी ताका गोंयांत वेजिटेबल बनाना तीं मेळूंक ना तीं मेळटच तीं लायतलो वाळची भाजी ती लायला एक कडीपत्ता नासलें आमचे कडेन ताचें एक झाड हाडून तें लायलें टमाटाचें एक झाड जालें ताची बरी कुयदाद करून टमाटाचें झाड जालां आनी 170 अणसां ताचें सॅपलींग हाडून हांवें लायलें काल काबार जालें कोण लायता कामगार ना हांवच लायतां हांवच म्हज्या हातांनी काम करतां दिसाक 3 ते 4 वरां आमच्या धाकट्या जार्दिनांत हांव काम करतां म्हाका तें काम करपाक ल्हानपण दिसना म्हणटच म्हजो संदेश इतलोच आमच्या भावांक आनी भयणीक आमी कितें तरी करुया वाजांनी सुद्दां आमच्यान एक मिरसांगेचें झाड करूंक जाता ब्रुनो बाब म्हणलो हांगा कितें बीं आसा म्हाका जर आमच्या गोंयचे मिरसांगेचें जर बीं मेळ्ळें त्यो व्हडल्यो लांब मोठ्यो मिरसांगो त्यो व्हरून हांव लायतलो आनी मिरसांगो थोड्यो तरी जातल्यो म्हणटच आमी आतां एकवटान काम करूंक जाय दुबावच ना पूण गोंयांत आमची एक असलें चिंतप आसा आमकां एकवटान काम करूंकूच नाका शेजारी म्हजो दुस्मान कसो पूण ती एकवटान काम करचे पयलीं आमी सुरवात करुया खंय तरी सुरवात करुया दुसरी करूं ना करूं आमी आमच्या घरांनी जी सुवात आमकां आसा ताजेर करुया सुवात ना टॅरसाचेर आसा आमी वाजांनी करुया म्हजो भाव पुण्यांत रावता आनी ताच्या टॅरसाचेर ती भाजी करता पुनान टॅरसाचेर आमच्यान कित्याक करूंक जायना म्हजी विनंती इतलीच
आमी कितें ना कितें करून दाखोवया. उलोवप नाका, उलोवपाक भोव सोंपें, करुया. आमची देख कोणें घेतलें तो आमकां फायदो, न घेतलो आमकां कांय लुकसाण ना. आज गोंयचो क्रांती दिवस ह्याच दिसा 1946 1946 लोहिया मैदानार राममोहन लोहिया आनी जुलियो मिनेजस आमचो गोंयकार भाव आनी एक जमात आपयल्ली आनी गोंयांक सुटका जावची म्हणून मागली. आज गोंयांत दोन क्रांती जावंक जाय. एक पॉलिटिकल म्हळ्यार, ताचे विशीं हांव उलयना कित्याक वो फोरम न्ही. गोंयांत क्रांतीच जावंक जाय. हे आतां आमकां एक गव्हर्नर 40 हे MLA आनी हें आनी इतलें कांयच गरजूच ना हाची. वता हांगा पळय, गोंया भायर वचा, सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्टांत वचा. आमचे परस ते व्हड आसा, 5200 स्क्वॅर किलोमिटर टोटल एरिया. आमची 3700. कितले MLA थंय? 3 MLA. MP कितले? सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट आनी रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट धरून 1 MP. पुलीस SP कितले? 2 जण. उरले कोण? सगळे पुलीस इन्स्पेक्टर, सब इन्स्पेक्टर. आनी आमच्या गोंयांत पळया कितले भरला जसो मुयो कश्यो. आनी हांकां पोसता कोण? आमी. थंय एक क्रांती जावंक जाय, तो विशय वेगळो. दुसरी आमची क्रांती जावंक जाय 5वी 4, ग्रीन रिव्होल्युशन. तातूंत म्हजो इल्लो भाग आसा आनी हांव तें करीत आसा. तुमी आयकलें म्हाका. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. आयकोंक येता? नमस्कार. खरें जाल्यार हांव येवच्या टायमाक पावसय बरोबर आयलो. ह्या कोरोनान आमकां जगपाक शिकयलें. आनी त्या विचार करत आसतना हळदणकरांच्या मनान आयलें की आमी जगप कशें. तांचे भितर बैठक्यो जाल्यो आसतल्यो आनी तांच्यांनी चिंतलें की हाचेर आमी कितें तरी सोल्युशन काडपाक जाय. आनी योगायोगान हळदणकर्स म्हणून एक ऑर्गनायजेशन स्थापन जाता. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे डे टू डे जें जाय पडटा आमकां त्या विशीं तेंच्यांनी विचार केलो. आनी सेल्फ सफिशियंट आमी कशें जावचे. पयल्या सुवातीर हळदणकरांनी एका सुवातीर थारायलें की आमी सेल्फ सफिशियंट पयलीं जावया. आनी मागीर म्हाकाय ही एक बरी आयडिया दिसली. आनी ही जर आमी प्रत्येकान वेगवेगळ्या गांवांनी जर सुद्दां इम्प्लिमेंट केली. हांवें जर वचून ही म्हाज्या गांवांत सुरवात केली. हांव तशें थोडें करता, पूण एक गांवांतल्या लोकांक भितर घेवन ही एक राबोवप, ही बरी आयडिया म्हाका ह्या हळदणकर्स ह्या संकल्पनेंतल्यान मेळटा. हांवें तशें सगळ्या क्षेत्रांनी काम केलां. गेली 20-25 वर्सां राजकीय क्षेत्रांत काम केलां. एका पक्षाचो कॅन्डिडेट म्हणूनय एका मतदारसंघांत उबो रावलां आनी पडलां. हांव खंयच्या पक्षान तें सांगना, कारण हांगा राजकीय संदर्भ नाका. पण प्रवास कसो जालो ते सांगपा खातीर सांगता. लोकांकडे संपर्क दांडगो आनी गेल्या 30 वर्सांनी जर मिळकत कितें जाल्यार कांयच ना. घरचे खावप आनी लोकांचे गावप. ताचे नंतर एक 10 वर्सां पयलीं विचार केलो की जी आमची एनर्जी आसा ती एग्रीकल्चरान जर घातली आसात. बापूय म्हाजो शेतकार, म्हणजे जोत बीत आमी धरलेले ल्हानपणान. ते बॅकिंग आसतना जर हांवें चिंतलें की म्हाजी जागा आसा आनी जर हांवें जर थंय शेत केलें जायत जाल्यार त्या एनर्जीचो कितें तरी म्हाकाय फायदो, हेल्थाक फायदो आनी समाजाक फायदो, ह्यो विचार करून हांव एग्रीकल्चरान उतारलो. आनी सुरवात केली ऊस रोवपा पासून. आज म्हाजे कडेन जी शेती आसा तेतूंत ऊस मोठ्या प्रमाणार आसा. 4-5 एकराची जागा ऊसा सकयल आसा. आतां ह्या पावसान 10 एकर जमनीर हांव भात लायतां. ताचे नंतर 2 पॉली हावजीस आसात.
ही जी जरबेरा तुमका हांगा दिल्यान ती जरबेरा हो माझो क्रॉप आसा. तातूंत वर्मी कंपोस्ट एक बारीकशे प्रोजेक्ट आसा, तातूंत एक 5 बेड वर्मी कंपोस्ट आसा. हनी बीज आसात ते पॉलिनेशना खातीर म्हणून हांवें हनी बीज पोसल्यात. कोंबड्यो पोसल्यात, तांतयांचे मार्केटींग करता, घरांत खावकय फुकट मेळटात आनी एखादें कामेरा तेजे वयल्यान सुट्टा काम करता आसतना. म्हणजे मल्टीपल एग्रीकल्चर जर केलें जायत आनी आपली जर जमीन सफिशियंट आसात जाल्यार खूब फायद्याचें जाता. आतां हें करता आसतना आतां भात लावन जालें काय त्याच जाग्यार हांव अळसाणो रोयतां, चवळी रोयतां, मूग रोयतां, हीं पिकां लायतां. आनी फाटल्या वर्सा हॉर्टिकल्चर म्हणून हांवें एक प्रयोग केलो, टॉमॅटो लायले, सक्सेसफूल जातात, बऱ्या पैकी क्रॉप येता. काकडी, दोडगी, वांयगी हेचे बरे क्रॉप येता आमचे कडेन. फर्स्ट टायम हांवें कॅबेज लायले, बऱ्या पैकी कॅबेज जातात आमचे कडेन. फ्लावर लायले, फ्लावर बऱ्या पैकी जातात. आयज जर प्रोजेक्टर आसल्यार तुमकां म्हणजे म्हाजे स्वताचे प्लॉट दाखोवपाक मेळ्ळे. म्हाजे एक इन्विटेशन आसा अळडोणकरांक की सिलेक्टेड एक 10-15 केन्नाय म्हाज्या फार्मार येवचे. आज कांय ना, आज भाताचे चालू आहा त्यामुळे थंय काय भात लायतना फक्त भातान स्पेशलिटी म्हणजे हांव 10 एकर प्लॉटाक SRI मेथडान भात लायता. SRI मेथड म्हणजे इंटेग्रेटेड स्पेशल फार्मींग, ते सिस्टीम ऑफ इंटेग्रेटेड हे रायस फार्मींग. सारको 25 सेंटीमिटरांक एक एक काडी भाताची रोवन भात लावप. आनी 10 एकरांक ते लायता, तेचो फायदो इतलोच आसा, इनपूट कमी आनी आउटपूट चड. आनी गेल्या 3 वर्सां पासून म्हाका उमेद जाता सांगपाक की टोटल फार्म म्हाजे ऑर्गेनीक करपाच्या प्रयत्नान हांव आसा. जे गांडूळ खत तयार करता ते सगळे म्हाज्या फार्मांक आनी प्लस हांव विकताय बी. त्या भायर गाय म्हाजे कडेन स्वता कडेन फक्त हांव फाटी उरला तो डेरी फार्मिंगान. ते कित्याक लेबर भायलो हाडचो पडटा आनी ती डिफिकल्टी जाता म्हणून हांवें डेरी अजून करूंक ना. पूण शेजाराक एक 2-3 डेरी आसात 20-25 गायींच्यो. ते सगळे शेण हांव घेतां, तांकां 1000 रुपया एका ट्रका फाटल्यान दिता. ट्रक म्हाजो, JCB म्हाजे आनी भरून हाडून हांव म्हाज्या मळ्यान घालतां. आनी त्या भायर जो शेतांत तण मीठ येता ते सगळे कट करून कशे राशी कश्यो करप आनी तेचेर कुसोवन ते परत शेतांत घालप. ऊस आसल्यामुळे म्हाका उसा भितर जास्त चड म्हायती आसल्यामुळे अनुभव आसल्यामुळे उसान पयलीं जे ऊस जाळटाले ते हांवें बंद केलां. ऊसाची जी पाली आसा ती थंच कुसोवप जाग्यार आनी ताका मागीर वेगळें खत घालपाची गरज पडना. हें सगळें करता, स्वता जीवामृत करता आनी जीवामृताचो वापर सगळें हेका करता भाजी पाल्याक वगैरे. त्यामुळे तांबडी भाजी, मुळ्याची भाजी आनी कोरोनाच्या ह्या काळांत जेन्ना लॉकडावन आसले तेन्ना बरेचशे पेडण्यांतले लोक सगळी भाजी व्हरपाक म्हाजे कडेन येयले. आनी सादारण 1 महिनो हांवें लोकांची सेवा केली ह्या बाबतींत. पयशे घेतल्या फुकट काय करूंक ना, पण सांगपाक उमेद जाता जेन्ना विठ्ठला सारको भेंड्याची गजाल सांगता तेन्ना हांवें सगळे जे गांवठी भेंडे रोयल्ले ते भेंडे हांवें 100 रुपया किलोन विकले आनी लोकांची प्रचंड मागणी त्या खातीर. बाजारी हायब्रीड भेंडो जेन्ना 50 रुपया किल मार्केटान वयता तेन्ना जवळजवळ 6-7-8-10 किलोमिटर लोक पयसल्यान येताले आनी म्हाजे कडेन भेंड्यांक भाजयेक गर्दी आसताली. इवन म्हापशासून कस्टमर्स येतात, पोरवोरसून कस्टमर्स येतात जांकां खबर आसा तेच. आज हांव मार्केटींग करपाची जी पद्दत आसा ती वॉट्सॅप बेसीसचेर मार्केटींग. जे कोण कस्टमर्स आसात तांकां वॉट्सॅप हांवें ग्रूप केला आनी तांकां मॅसेज जाता आयज म्हाजे कडेन कितें वेजिटेबल्स आसात, ती तांतयां आसात जाल्यार आसात, अननसां आसात जाल्यार आसात, मँगो आसात जाल्यार आसात, हे सगळे नारळ आसात जाल्यार आसात, हे सगळे हांव करतां. म्हाजी एक इच्छा आसा आज तुमी फुडें सरल्यात. हांवूय चिंत्ता की वेजिटेबल हांव आमी जेन्ना पळयता की खंय तरी रस्त्यार भाजयेकार कोणें बसलेलो आसता, गांवांतलो असो आतां घाटी जाल्यार सुद्दां तुमी पळयशात जाल्यार वयले लोक खंय ना खंय आंबे घेवन फ्रूट घेवन रस्त्यार बसलेले दिसता. आमी कपडे घेवपाक मोठमोठ्या एअर कंडिशन मॉलांत वयता, 350 तिकीट दिवन आयनॉक्सा सारक्या हेतूर 2 वरां आमी पयशे दिवन बसतात थंड हवेशीर. पण भाजी जी जिवाक खातलो जाल्यार ती रस्त्या वयली घेवची पडटा. हे दुर्दैवी आतां अनुभव येतकच इतले वायट दिसता. तेन्ना म्हाजी मागणी तुमचे कडेन आसा हळडोणकरांनी पयले करची गजाल की एक भाजयेचे आउटलेट एअर कंडिशन तेंच्यांनी खंय तरी हळडोण्यान करचे जेचे पब्लिसिटी जाल्या उपरांत लोक ऑटोमॅटीक येतले आनी ते चड करून ऑर्गेनीक बेसीसचेर आसचे. भाजी ही इतली ऑर्गेनीक बरी जाता म्हाजो अनुभव सांगता तुमकां. हांव जीवामृत गोमुत्र हांगरसुनूच असो वयता सिकेरे
आणि सिकेरीच्यान देशी गायचे मूत्र आणि देशी गायचे शेण घेऊन घरा येता. हांव जे शेण घेता तेतूर देशी गाय ना. आणि जे जीवामृत बी करचे असता पंचगव्य बी जर करतलो जायत जाल्यार तेका देशी गायचे जाय पडटा गोमूत्र किंवा शेण म्हणून हांव ते थंयच्यान हाडटा. त्यामुळे माझी मागणी असा की ह्यो गोष्टी प्रामुख्यान तुम्ही लक्षात हाडचे. आज आणि एक उदाहरण दिता. जर्बेरा सारखो माझो प्रोजेक्ट असा तो फक्त 1000 स्क्वेअर मीटरात असा. 1000 स्क्वेअर मीटरचे एक पॉली हाऊस असा. सरांची त्यांना हेल्प आमकां मेळ्ळे ते पॉली हाऊस सँक्शन जावपाक. सरकार कडल्यान बऱ्यापैकी आमकां स्किम्स आसात फक्त घेवपाक कळपाक जाय आणि माहिती असपाक जाय. पूर्ण 100% तेका योगदान सरकारचे असता पॉली हाऊसाक. फक्त आपली जमीन असपाक जाय. माझी जमीन असली म्हणटकच हांवें दाखयली ही जमीन असा. जमीन तेका मातशी उदक बी वयता अशी असपाक जाय. आजूबाजूक झाड बी असूंक जायना वानर बी उडको मारीत म्हणून ती जागा दाखयल्या उपरांत ती सिलेक्ट जाली सँक्शन जाले एप्रुवल जाले. ताचे उपरांत 15 दिसांचे ट्रेनींग आमकां पुण्याक दिले. म्हणजे पॉली हाऊसान कसली कसली शेती आमी करूंक शकता ह्या विशयीची माहिती थंय आमकां दिली. ते अनुभव तितलोच अनुभव घेवन हांव येयलो. आणि पयले हांवें सुवातीर प्रयत्न केलो कॅप्सिकम कलर्ड कॅप्सिकम. टायमाचे बंधन तुम्ही पळयात हा टायम झालो काय म्हाका सांगात सोंपलो म्हणून. कित्याक हो विशय असो असा एका एका विशयाचेर उलयत रावचे दिसता. आयकपी अशे जर श्रोते मेळात जाल्यार ही माहिती लोकां मेरेन पावची अशी म्हाका दिसता. एक पॉली हाऊस जर कोणें करीत जाल्यार 50,000 इनकम एका म्हयन्याक मेळटा हे हांव खात्रीपूर्वक सांगूंक शकता. एक जर कपल लग्न जावन वेगळे रावतले आणि स्वतःचो धंदो उबो करतलो जाल्यार खंयच खंयच्या आमदारा कडेन एप्लिकेशन घेवन वचपाची गरज ना. स्वतःचो धंदो 50,000 उबो करपाक मेळटा. आणि 50,000 हे खंयच्याच नोकरेन पयले फावटी मेळना हो माझो अनुभव सांगता. आयज म्हाका थंयसर जवळ जवळ 30-40, 30-40, 20-25 ह्या रेटीन मेळटा. कारण म्हाजे लक्ष हे अनेक गोष्टींचेर गेल्ले आसा. पूर्ण पॉली हाऊसाचे नॉलेज एकदम हांव जाय जाल्यार वेगळ्या हेतूर तुमकां दिवंक शकता जो म्हाका अनुभव आसा तेतूर. फक्त मार्केटींग एक पळोवचें पडटा. बऱ्यापैकी बऱ्या क्वॉलिटीची सगळी फ्रुट्स आमचे हे फ्लावर्स आमचे कडेन येवंक शकता. फक्त कॅप्सिकमचो जो प्रोजेक्ट केल्लो तो फेलियर गेलो. तेका एक जी बॅक्टेरियल व्हायरस जी जमनींतल्यान आसता सरांक खबर आसतली ती तेचो आजून आमचे कडेन म्हणजे वांयग्यांक खुबशा जाणांक अनुभव आसतलो. जी व्हायरस येता आणि वयल्यान बावता आणि झाड मरता तो जो रोग आसा त्याचे बऱ्यापैकी औषध आम्ही सोदूंक पावले ना. ते जे सॉयल जी जमीन असता त्याचे जे आम्ही निर्जंतुकीकरण जे करता ते व्यवस्थित जावपाक जाय आणि ते कंटिन्युअस जोपर्यंत क्रॉप असा तोपर्यंत ते रेग्युलर करपाक जाय. अश्यो ज्यो गोष्टी आसात जर केल्यो जाल्यार कॅप्सिकम आमचे कडेन जावं शकता. हांवें तुमकां सांगले तेतूर खंयचेच म्हणजे जे आसा हांव आतां सेल्फ सफिशियंट आसा. फक्त कपड्याचो येदो विशय सांगलो ते फक्त खंयसून तरी भायरसून घेवचे पडटले. नाजाल्यार म्हाका अळसणे आसात हांव जे तांदूळ भात लायता तेतूले मॅक्झिमम भात जरी दिले तरी जवळ जवळ हांव 40-30% भात दवरता. स्वता उकडून तेचे उकडे तांदूळ करता. जो पयली पयली हांव स्पेसिफीक एक प्लॉट दवरतालो तो ऑर्गेनीक करतालो. आतां सगळेच ऑर्गेनीक करता. पण तेचे पासून उकडे तांदूळ करप आणि तेकाय मागणी माझ्या कडे भरपूर असता. म्हणजे तांदूळ माझ्या कडे दोनूय प्रकारचे जेवपाक असता. आणि नुसत्याक फक्त ना ते आता माझा विचार चालू असा की माझ्या कडे एक 25x30 सायजीचे मोठे पॉन्ड असा. तातूर सीड्स म्हणजे माशांचे सीड्स घालपाचो विचार असा. पूर्वी हांवें घातलेले पण प्रॉब्लम कितें आलो ते बारके खरू असतात त्यांच्यानी ते सीड्स हाडलेले ते खावन सोपयले. हे फावट तेका हांवें वेगळी एक केज तयार केल्या नेटलॉनची. तेतूर पयली मातशे मोठे करप आणि मागीर भितर सोडप असे विचार करता. म्हणजे ते कटला रहू असले जे गांवठी प्रकार असतात ते आमकां निसत्याकय म्हाका भायर हाडची गरज ना. तांदूळ म्हाका भायर हाडची गरज ना. अळसाणे चवळी मूग हे माझ्या कडेन असतात. अनसां असतात. पोपय असतात. पोपय जवळ जवळ कोणी येदळ सांगले तरी 50 झाडां माझ्या कडेन असतात सर. आणि आता ह्या स्टेजीक असतात 786 व्हरायटी. एका एका पोपयचेर जवळ जवळ 10-20 पोपय लागलेले असतात. हांव देवाकडे मागता की हो जो पावस येता तेणी मातसो सर्वाय केल्या पुरो जाल्यार ती खावपाक मेळटल्यो. तुमकां हाडून हांव शुअर दिता ती पावोवपाची व्यवस्था करता. पूण तुमी थंय जाग्यार येवन पळयशात न्ही. आ जाग्यार पळयशात जाल्यार बरें एक फिलींग मेळटा. म्हाका एक फाटीर थाप मारल्या भशेन दिसता. हाचे पयलीं जवळ जवळ म्हाजो चलो फाटल्यान आसा तेणी 10वीन पासून तो शेतान वावरता. तेणी एक घराक अशी कत 8 पोपय लायल्यो आणि त्या 8 पोपयच्यान 1 वर्साक 10,000 तेणी जोडले. हो तेचो इनकम थंयसून तेका बूस्ट मेळ्ळी. म्हणजे कितें तरी केलें हेतूर पयशे आसात. आणि हांव खात्रीपूर्वक सांगता शेती हांव जी करता जवळ जवळ 1.5-2 लाख इनकम म्हाका मंथली खंय वचूंक ना. पण तो सगळो म्हयन्याच्या म्हयन्या मेळना.
ऊस हार्वेस्ट जातलो तेन्ना जवळजवळ 5-6 लाख मेळटात. मिरची एक क्रॉप अशी आसा जी हायब्रीड मिरची आमी घेता खरी, पण मिरची आयज हॉर्टिकल्चरचे मार्केट असल्या कारणान एक एकरच्या प्लॉटा फाटल्यान जवळजवळ 15-18 लाख रुपया 6-7 महिन्यांत जोडपाक मेळटात. बारीक लक्ष दिवन विचार करा, आमी सस्टेनेबल शेती कराच म्हणजे आपले पुरती करात, पण कमर्शियल जर कोण करतलो आसात. जेन्ना हांवें अंदू पळयले की उसाचे धोरण सारके ना, म्हणजे कारखानो सारको ना, थंय जवळजवळ 4-5 लाख लॉस जालो. म्हणजे हांवें कितें केलें, भाताचे मिरचीचेर चड कॉन्सन्ट्रेट केले. मिरचीचेर जेन्ना चड कॉन्सन्ट्रेट केले तेन्ना एक एकरचो प्लॉट हांवें विथ मल्चिंग, ड्रीप इरिगेशन हे सगळे वापरून केलो, वेअर आय कूड अर्न अराउंड 15 लॅक्स पर एकर. म्हणजे असे ऑप्शन्स आसात, ती ऑप्शन आमी इम्प्लिमेंट करपाक जाय. तुमकां ज्ञान एकामेका कडल्यान घेवपाक जाय ही महत्वाची गोष्ट आसा. तुमी केन्नाय जर कसलीय जर गरज आसा जाल्यार हांव ऑलवेज अवेलेबल एनीथींग फॉर एग्रीकल्चर. म्हाका ही संद दिली अल्डोणकार्स हेंचे हांव खूब आभारी आसा. आनी परत तुमकांय सांगता, तुमी अल्डोणकार्स म्हणून आसूं किंवा इंडिविज्युअली केन्नाय कसल्या विशयाची जर एग्रीकल्चर क्षेत्रांत म्हायती जाय, म्हाजे कडेन सगळे इम्प्लिमेंट्स आसात, सगळे न्यू मॉडर्न टॅक्नोलॉजीज हांव वापरतां, फूल शेताक ड्रीप इरिगेशन आसा, स्प्रिंकलर्स आसात, हे सगळे पळोवपाक तुमी केन्नाय म्हज्या शेतार येवचे. धन्यवाद, देव बरें करूं. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. फादर प्रताप नायकान हांवें कितें सांगपाचें तें फादर प्रताप नायकान सांगलें, आनी खरेपणी स्वता कितें करता पळय तें सांगलें, म्हणटकूच आतां म्हाका चड सांगपाची उरलेलें ना. पूण एकूच सांगता, आमी हांव भुरगो आसतना आमच्या आल्दोनान तरेतरेच्यो भाज्यो लायताले सिजन काळान त्या, आनी नुस्त्याचें सारें म्हज्या हांव ल्हान आसतना ह्या कुळ्ळ्यांनी मूत एकठांय कोत्ताले, आनी सांच्या टायमार ते झाडांक घालताले, आनी सगळ्याक तो परमळ येतालो. पूण ती सदची चाल आसली, कोण कांय म्हणी नासलो. व्हडले व्हडले घाराण्यांतलो लोक पासून हे शेती करताले, बारवें करताले बी, ताका लॉ जही नासली, घर बांदलो आनी तातूंत भुरग्यांक वयर काडले. आनी घोडीक हे वयर काडटा आसतना आमी चुकले, कित्याक आमी आमच्या भुरग्यांक शेती संबंद दवरूंक ना. म्हज्या फुड्यान हांगा आमचो म्हजो इश्ट आहा, ताजे बरो इश्ट, आनी बरो इश्ट म्हणटकूच केन्नाय आमचे वादविवादूय जातात. बाबू उदय प्रभुदेसाय कोरगांवचे, ताजी चली एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट, चलो उगम हांगा आसा, तीं सगळीं शेतान ताजे बरोबर वावुरतात. म्हणटक असलो तरेचो मॉडल आमचो जावंक जाय फॉर सॅल्फ सफिशियंसी. आमच्या भुरग्यांकूय आमी शेता संबंद दिवंक पडटलो. आतां बाब ब्रुनोन हो कार्यक्रम काडलो म्हणलें आसा म्हण तेन्ना हांव तातूंत फुडें सरलो ओन्ली एज फॅसिलिटेटर. फॅसिलिटेटर कित्याक शेतकी खात्यान हांवें 37 वर्सां काम केलीं. म्हजे तातूंत कॉन्टेक्ट आहा, ऑफिसरा लागीं कॉन्टेक्ट आहा, शेतकारा लागीं कॉन्टेक्ट आहा. म्हणटकूच शेतकारा कडसून खुबशे आमी हांवूय सगळें नको कितले हांवें पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें म्हणटू, तरी पूण सगळें जावंक शकना. दुसऱ्यां लागीं शिकपाची गरज आहा, कित्याक कोण प्रॅक्टिकल करता पळय ते तांच्या मार्फतूच हें कळटा. आमचो बाब विन्सन कोंडिलेखा, ताजी चली आतां 100,000 स्क्वेअर मिटर मायज भाजयेची लागवड करता, आतां भातूय थोडी शेती करतली. म्हणजे अशी करून एकामेका लागीं आमी वचून शिकूंकूय जाता. मविनाची भयण मेबल, म्हजो भाव सावियो, आनी कांय ग्रूप तांचे कोण बरे भाशेन शेती करता. शेती म्हणजे कंपाउंडा ना, ते मागीर एकामेका लागीं शॅरींग करतात, हें जाय बीं एकामेकाक दितात, मागीर कितें तर उत्पन्न जाली जाल्यार चड जाली म्हणटो तांणी काडून तांकां सागवाद कोय तीं तांकां दितात. अशें करून दीस ऑल्सो इज अ लेवल ऑफ कम्युनिटी डेवलपमेंट एन्ड सॅल्फ सफिशियंसी, म्हणजे एकामेकाक पावोवपाचें. आतां कांय टॅक्निकल गोश्टी आहा. एक म्हणटा पळय ते न्ही, आतां तर पयशीं बियाणी खंयची मेवता पळय ती चडशीं हायब्रीड मेवता. आतां हीं हायब्रीड बियाणीं आहा पळय तीं कोण धंद्याचे दृश्टीनूच करता पळय तो. पूण म्हाका दिसता आमच्या गांवांत आमी जीं ल्हान प्रमाणान तरी करता पळय तीं पोरसान करता वो आनी खंयच्या जाग्यार टॅरसाचेर करता वरांडान करता बी जाल्यार आमी गांवठी बियाणी वापरपाची. गांवठी म्हणटा पळय तेन्ना मातसो ते वयर वेता. ओपन पॉलिनेटेड म्हणजे दोन भासाचे हायब्रीड. हायब्रीड म्हणजे तुका बीं ते परत वापरूंक जायना,
ओपन पॉलिनेटेड ताजे बी आमी दवरूंक शकता बाता भशेन बात कशें आहा आमचे गांवटी मिरसांगो जावं भेणे थोडे येता पळय ते आदले येताले पळय ते आनी ते आमी स्वता मल्टीप्लाय करूंक शकता म्हणटकूच आनी कोणाचेर रावप ना पयले पार्ट आमकां जाय पडटले एक पार्ट ती मेवली आमी ती आनीक आनीक वाडोवपाची आमकां दवरपाची आमच्या शेजाऱ्यांकूय हें दिवंक जाता सो हो आमचो उद्देश जावंक जाय तातूंत खंयच्यो जाती हांगा बऱ्यो जाता आमच्या शेतकाऱ्यां कडसून पळोवन विठ्ठल नायक हांगा ताणें क्रांती केल्या खाजनान सो ती सांगतलो हांव थोडक्यान म्हणटकूच हे भाशेन आमी फुडें वचूंक पडटलें आतां फादर प्रताप नायकान सांगलां की तो कंपोस्ट आपणाच्या प्लॉटानूच करता हो एक सारको म्हत्वाची ही एक म्हत्वाची गोश्ट तातूंत आमची तांतयां म्हणटू खाता आमी चायेचो पालो इतर कितें आहा पळय ते एका खड्ड्यान खड्डो ना जाल्यार तिऱ्या फातर बांदून मातशे एका मागीर दवरून थंय एक तर ते दवरशी केन्नाय ताजेर माती घालशी तोंड घालशी हें ओलें तोंड आमच्या वाड्यान आतां कितलीं गोरवां भोंवतात हांव ती वचून शेण एकठांय करून म्हजे गायरीन घालता हांव मेवता पळय तेन्ना मागीर माती माती आमचे वावरेन पावसा पयलीं न्ही खूब माती हाडली बरी बरी माती ती मागीर आमी रावता की पंचायत ती उस्पितळान वावरी नितळ करतलो म्हूण तसली माती हांव म्हज्या गार्डनान घालतां बरी माती म्हणजे अशें करून जायत्या जाणांक न्ही सगळ्यांक घडेक शक्य जायना जायत पूण जायत्या आमच्या वाठारान ह्यो वस्तू आसा म्हणटकूच मेन म्हणटा पळय तें आमी जाता तितलीं पिकां घेवपाची ज्या जाग्यार धंदोय करतलो जाल्यार न्ही मातसो जाय जाल्यार कहोय करूंक जाता आश्वेक घटवल म्हूण मोया आमच्या शेजाऱ्याच्या गांवान ताणें टॅरासाचेर टोमाटांची झाडां लायलीं सगळीं फादरान वाजान म्हणलेले वाजानूय लावंक जाता आतां व्हडल्यो पिशवोय मेवतात प्लास्टीक बॅग्स सिल्वर हें व्हायट कलर म्हणजे ते ताप आहा पळय ते हीट रिफ्लेक्टींग टायप तहल्यो एक 7-8 रुपयांनी एक पडटात किलाच्या हातून घेशी जाल्यार सो ओहले सपोर्ट दिवपाक तुमकां खंय मेवता कित्याक कोणाक खबर ना बी जायत जाल्यार तो सपोर्ट हांव एज पार्ट ऑफ दीस ग्रूप तो दिवंक शकतलो मेन प्रॉब्लम जाता पळय तो प्रोड्यूस जालो जाल्यार कहो विकपाचो विठ्ठल नायकान हांगा एक क्रांती केली भेणे लावंक थंय वयर तो मळो हाल्लो पळय ती पडींग कितलींशीं वर्सां हाल्लो ताणें पयलीं ती 3000 म्हाका हांव चुकूंक ना जाल्यार 3000 स्क्वेर मिटर आनी भेणे लायले आनी 2 वर्सांनी तो आख्खो मळो भेण्यांनी भरलेलो म्हणटकूच तो सांगतालो म्हाका याद आहा आरे विठ्ठल ताणें हांव तेन्ना हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान तूं भेणे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक बी की न्हय ना सर म्हणलो लागलो आपणाक 200 किलो सद्याक जाता आपूण ते रस्त्यारूच बसता एका वरान 50 रुपयांक 50 भेणे विकता तुमचे भेणे किलाक 36 रुपया पडटात 65 भेणे वेता म्हणटकूच असो आमकां सवाय एका वरान म्हाका 1000 रुपया बोल्सान पडटा देस ऑल्सो इज अ टायप ऑफ सेल्फ सफिशियंसी दुसरे जॉब बी घेवपाची बी गरज ना सो जाय जाल्यार जायत्यो वस्तू आमी करूंक जाता फकत एकामेकाचो तेंको जाय एकामेका कडसून शिकूंक जाय आनी माहिती घेवंक जाय आनी हे भाशेन जायत जाल्यार न्ही आमकां बरें पडटलें आतां भाजी म्हूण तूं चड जाली कितें करतले जाल्यार ब्रुनोन सांगलां पळय ते भाशेन हो विचार आहा की ती रांदून बी हांगा एक आवटलेट काडप आतां खुबशे लोक न्ही ऑथेंटीक वेजिटेबल्स गोवन वेजिटेबल्स म्हूण सोदतात भायली येता पळय ती हांवें स्वता पयली आहा कित्याक म्हजे क्लासमेट आहले पळय हांव धारवाड शिकलां ती इतकी वखदां वापरतात आनी सारें वापरतात ती तर गोमलेले आनी आतां पॉली हावजांनी टोमाटां कॅप्सिकम आनी तळशीं तयार करतात ती तर पळयत जाल्यार कितली वखदां घालता पळय ती आमच्या गोंयच्याच पॉली हावजांनी हांवें कांय पळयल्या तूं भाजी खावचोच न्हय आनी ती एक्चली आरोग्याक एकदम वायट म्हणटकूच उपाय म्हणटा तो द ओन्ली गॅरंटी इज टू ग्रो युअर ओन वेजिटेबल्स इन युअर ओन विलेज इफ पॉसिबल कित्याक तुका थंय तुजो मातसो एक थंय कॉन्टेक्ट बी आसता एक नदर आसता कसो कितें करता पळय तो सो भाजी फळां फादरीन सांगलें आनसां पोपा ह्यो हांगा आल्दोनान कशे भाशेन बऱ्यो जायनात कोण चुकीचे कितें जातालो फादर हांव तुमचे थंय येतलो आनी पोपायो केद्यो जाल्यो फादर तुमच्यो आं ल्हान आहात कित्याक म्हाका म्हज्या घरान 18 वर्सां जालीं हांव एकूय घरची पोपायेक हांगा पावूंक ना कित्याक येद्यो जाल्यो येद्यो पोपाय जाल्यो आशेन रावता पोपाय
एका सुमाना भितर भावून वेता. तुमचोय घोडेक अनुभव असलोच आसतलो. म्हणटा हाचेर घोडेक आमी दुसरो कितें विचार बी करूंक पडटलो, दुसऱ्या लागीं शिकूंक जाता. सो कित्याक रुजून आयल्या पळय ते हुमटी नासतना तश्यो दवरून पासून ट्राय केले पूण जायना. कित्याक हांव समजलो ते दुखयता पळय तेन्ना जायना म्हूण. दीस आर द ट्रायल्स. सो हे भाशेन तुमकां हो सपोर्ट आसतलो की कशे भाशेन खूंय कितें मेवतात तुमच्या ऑर्गेनीक फार्मिंगाक आयसीआरा कडेन संबंद आसा म्हजे ते तुमकां दिवपाक बी. आतां एक खाजन शेती म्हणटा पळय आर्दोनान खूब खाजन आसा. आनी आमचो विठ्ठल ताका संजय म्हूण वळखतात चडशे, ताजी खाजन शेती हांगा सकयल तयार लागीं आसा. आतां चडशी खाजन शेती पडींग आसा पूण ताणें दाखयला ते भाशेन म्हजो इश्ट आसा मेरसे खारी जमीन सारकी. ताणें खाजन शेतीचेर भातूच न्ही पूण भाजी आनी इतर तरेची पिकां घेतलेली आसा. एक्चुली हांगा पयस न्ही तुमी तर थंय वेशात जाल्यार फकत ताजे लागीं पयलो सांगून पळया. कित्याक तो बिजी आसता. म्हाका पासून ताजे लागीं फुड्यान वचून काकूच दिसताली. तो एकलो काम करता, कोण आयलो जाल्यार डिस्टर्बन्स एके भाशेन. पूण तो ते भाशेन सपोर्ट दिता म्हण तूं मातसो वेळ तरी दिता. सो थंय एक्चुली पळोवंक जाता खाजण कशें इन एन इंटग्रेटेड मॅनर. नुस्तें, नुस्त्याची लागवडीचे बंदोबस्त केल्लो आसा, कांय फळांची झाडां, भाजी आनी भात शेती. सो ते मागीर आमी दुसऱ्या जाग्यांनी कशें कितें करूंक जाता पळय तें पळोवंक जाता. सो जायत्यो वस्तू आमचे मोदेंच आसा. टॅक्निकल थिंग्स म्हणजे दुसऱ्यांनी केलां पळय तें तांतल्यान आमी शिकूंक जाता. कांय बियाणें आतां ताणें हाडल्यां, दुसरे जाण थोडे बियाणें बी आमकां दितले. सो आमी हें फुडें व्हरया आनी वेता वेता न्ही मातशें रिफायनमेंट जातलो. आतां कांय फ्लॅटांक आल्दोना इज नो लॉंगर आल्दोना बीच इट वॉज 30-40 इयर्स बॅक. जायते बिल्डींगे आयल्या, तांकां वेस्ट डिस्पोजलाक प्रॉब्लम जाता. सो घोडयेक फुडें तोहलो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, पंचायत सुको वेस्ट प्लास्टीक बॅग डोबे आनी इतर एकठांय करता. आतां फुडें बायोडिग्रेडेबल वेस्ट एकठांय करून घोडयेक आमी एक कंपोस्टींग, कम्युनिटी कंपोस्टींगूय करपाचो हो विचार आसा. तो मातसो मागीर येतलो. आनी तातूंतल्यान आमच्या गांवांत नितळसाणूय उरतली, नाल्यार प्लास्टीक बॅगांनी घालून हांगा थंय उडयतात आनी ती घाण गुट्टी कोण गोरवांक खातात तीं दुयेंत पडटात. आनी असलेंय जावचें ना. सो फुडें आमी सोरया ल्हान ल्हान पावलां मारूंक पडटलीं, एकामेकाक सपोर्ट दिवया आनी हो कॉन्सेप्ट ऑफ सेल्फ सफिशियंसी फुडें दवरया. देव बरें करूं. मोगाचो नमस्कार. सो हांव पयलीं महिला मंडळान आसलेलें तेन्ना आमकां एग्रीकल्चरानसून एकदां सगळ्यांक भाज्येचे रोपे दिवपाक लायले. 25-25 सगळ्यांक रोपे मेळ्ळे, सगळ्यांनी आमी लायले ते. आनी एका ते भाज्येचे रोपे पिकयल्ले सगळे व्हरून ते आमी एग्रीकल्चरानूच दिवपाचे आसलेले. ते सगळ्या जाणांनी 5-5 किलो आठवड्याच्या आठवड्याक मिरसांगो मेळटाल्यो. आमी सगळे घरकाम आमचें करून सुद्दां ते करूं शकता. आनी आतां हांवूय कितें म्हाका जाय अशें इल्लेशें वारवें करता, बरी ताजीशी भाजी हाडून खाता. ताजीशी भाजी हाडून खाता आमी सगळे. म्हणटकूच एक तरेचो आनंद मेळटा, कित्याक आपूण पिकोवन खावंक शकता ही खूब उमेद घडटा सारकी. आनी म्हाज्या बरोबर म्हजे भुरगेय मातशें उदक घालता करता, तेंकांय मातशी आवड निर्माण जाता हितूनसून. आनी हितून आमी आमच्या फॅमिलीकूय हातभार लावंक शकता. बरें, देव बरें करूं. आल्दोनकर ब्रुनो सर, फादर डॉमिनीक, फादर प्रताप नायक, मिस्टर नेल्सन, डॉक्टर प्रीतम नायक, डॉक्टर जिजीत, मिस्टर नेल्सन, मिस्टर उदय एंड माय डियर फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग टू ऑल. वेल, आई हैव बीन गिवन अबाउट 10 minutes टाइम टू स्पीक ऑन व्हाट आयुर्वेदा हैज टू ऑफर इन दिस टाइम ऑफ द पैंडेमिक. जस्ट लाइक आवर हेल्थ ऑफिसर Dr. Naik has said that mask is essential
Similarly, I heard about a small phrase wherein they said for HIV and AIDS, testing and condoms were important to take care of or to control the disease. Similarly, for COVID-19, testing and mask is important. So, as a part of encouraging people to wear masks at all events and to protect themselves, I think this is something which is going to help us reduce the load of this pandemic. Gomantak Ayurved Mahavidyalay and Research Center and Goa Ayurveda Medical Association, both these organizations have, in view of this pandemic, have provided free giloy or guduchi churna for the public. It is supplied to all PHCs and it is given to free of cost to all the public. It is in the form of powder. It has to be made into a decoction, and this can be taken regularly for 14 days to improve the immunity of the person. So immunity also plays an important role to control this pandemic. Just like all the other norms, social distancing, etc., if we improve our body strength, if we improve our immunity, this will be a boost, or it will help in preventing infections. So a lot of Ministry of Ayush has given details about a lot of immune boosters. Some of the plants are kept here: ashwagandha, giloy, guduchi, etc. Apart from this, a few things that we can do in the houses. Simple things like milk, ghee, these things improve the body strength, they improve the immunity. When the body strength increases, the immunity increases. Milk, just a plain milk during this season may cause a little bit of mucus and secretion. So hot milk along with addition of turmeric, very famously now propagated as golden milk, is going to help in preventing infections, increase immunity. Things like harad or haritaki, the scientific name is Terminalia chebula. This is also a plant which is supposed to be taken along with ghee, or specifically in Varsha Ritu, in rainy season, it is told haritaki along with saindava. Saindava is rock salt. These two together is prescribed in Varsha Ritu, that is the rainy season, to prevent diseases. So that way, for each season, certain combinations are mentioned which we can avail of, or we can start taking. So for that, we have to maybe go to the PHC, meet the Ayurveda practitioners, or you can come to Gomantak Ayurveda Mahavidyalay and discuss it and improve your immunity. Things like ashwagandha, turmeric, guduchi, all these are being propagated by the Ministry of Ayush. Now, apart from these, you might have even heard of Chyawanprash. A lot of people are taking Chyawanprash. The major ingredient in Chyawanprash is awla. So, you can take awla as a fruit, or you can take things like Chyawanprash, etc. Now, apart from these immune boosters, there is a particular regimen which is mentioned in rainy season. Ayurvedan Varsha Ritu Charya Mudon explain kela. So seasonal regimens for to prevent diseases in that particular season. Ritu Charya manje, Ritu manje season, Charya manje kashe vagap, what things you have to do, how you have to behave, what you have to eat, what activities you have to do. Same activities and foods that we took in summer season cannot be taken for rainy season. It changes. So Ayurveda says that what exactly happens is, in the summer season there is heat,
the surface of the earth becomes hot, and suddenly when the rain, cold water or rains fall on the surface of the earth, there are fumes, isn't it? When the rain falls on the hot earth or hot mud, there are fumes. These fumes increase vata dosha. Then it also says that in this rainy season, there is amlata. Amlata means sourness. Sourness being produced as a part of the seasonal change itself. There is this sourness which is produced in all the plants, in the body, in the foods, etc. सो अम्लता निर्माण जाता ये सगळे आहार पदार्थान आणि झाडांनी आमचे शरीरान भी. सो ये अम्लता जे तयार जाता बॉडीन दॅट इन्क्रीजीस पित्त दोष. आणि आमची जे जठराग्नी असा डायजेशन पॉवर जे असा वर्षा ऋतून एकदम कमी जाता. इट इज द लीस्ट कंपेर्ड टू द होल इयर द डायजेशन पॉवर इन वर्षा ऋतू इज द लीस्ट. जठराग्नी मंद जाता. सो बिकॉज ऑफ दीस कफ दोष प्रकोप जाता. सो इफ यू एक्चुअली सी सगळे वर्षा ऋतून त्रिदोष प्रकोप जाता. मोर ऑफ वात प्रकोप म्हणून रेनी सीजनान संधिवाताचे पेशंट्स, जॉईंट पेनचे पेशंट्स बी वाढता. सो वात प्रकोप इज मोर, स्लाइटली मोर, बट इन जनरल इन वर्षा ऋतू ऑल द थ्री दोषाज इन्क्रीज. बॉडी ह्युमर्स, वात, पित्त, कफ इन्क्रीज. And because of this very reason, in Varsha Ritu, conditions like infections, zor yo, arthritis pains, joint pains, all diseases increase. Dues vatta, ya time, ya kala, Varsha Ritu. For this particular, these set of problems, they have given some solutions. What should be taken, what activities should be done. So the first important thing in Varsha Ritu, as I have told you, that Jatharagni Manda Jata, digestion power is the least. So we feel less hunger during Varsha Ritu. So when you are not hungry, you should not eat food. Time zala munon jevapni, jevan karop ni. Bhook lagliya munon jevan karop. तो आम्ही किती करता, एक वाजले, इट इज 1 o'clock, लेट मी ईट फूड. वी हॅव टू ईट फूड वेन वी आर हंग्री. बॉडीक जेव्हा स्ट्रेंथ जाय, ग्लुकोज जाय, त्यांना इट एक्झिबिट्स इन द फॉर्म ऑफ एन अर्ज, अ हंगर. हंगर इज एन अर्ज. वेन दिस अर्ज इज डेव्हलप्ड, वी हॅव टू ईट. सेम थिंग इन केस ऑफ ड्रिंकिंग वॉटर. बॉडीक जेव्हा ताण लागता, एक अर्ज, वेग डेव्हलप जाता, ताका आम्ही म्हणता तृष्णा या थर्स्ट. सो वेन यू आर फीलिंग थर्स्टी, यू हॅव टू ड्रिंक वॉटर. इन रेनी सीजन इफ यू ड्रिंक टू मच ऑफ वॉटर, दॅट विल हॅम्पर द डायजेशन पॉवर इवन मोर, अँड यू मे हॅव सम स्टमक एलमेंट्स, गॅस्ट्रो इंटेस्टिनल प्रॉब्लेम्स, एक्सेट्रा. सो the first thing that they say is eat only when you are hungry. Jevan je ami gheta garam aspak jay, you have to do the opposite things. Ata outside it is cold, we crave for warm water, no, isn't it? So body wants that, it's an urge. So we have to follow what the body says. We should drink water only when we are thirsty, we should eat food only when we are hungry. You eat hot food, drink hot water. And always in this Varsha Ritur Charya, it is mentioned that you try to improve your digestive power. So for that, Ayurveda says that you take ginger, small piece of ginger, and a pinch of salt. If it is rock salt, well and good. Otherwise, your normal salt, whatever is there. Mote meat mantat, rock salt, pinkish in color asta. So piece of ginger and pinch of salt. This has to be taken before every meal, before breakfast, before lunch, before dinner. Haka pathya mudan sangla. So it is, it will improve the digestion strength and it will prevent diseases. If your digestion strength is good enough, you will not fall prey to any diseases. So before meals you have to eat
जिंजर एंड अ पिंच ऑफ सॉल्ट. सेकेंड, देर आर सर्टन tastes that are mentioned. We in Ayurveda it is mentioned that there are six tastes: madhur, amla, lavan, katu, tikta, kashay. Six tastes: gaud, ambat, kharat, tikhat, kodu, ani turat. So six types of tastes are there for foods. So in Varsha Ritu it is told that you take predominantly, you have to take all the six tastes. But specifically, they have mentioned to improve the digestion power, you eat more of amla rasa and lavan rasa. Ambat ani kharat je ras asa te matche chad ghevap. Ani je ami jevan gheta tatun te ushna aspak jay, garam aspak jay. It should have hot potency or it should be hot. And Snigdha manje, some unctuousness, some oiliness should be there in the food, because this oiliness will reduce vat. Otherwise, you see nowadays in Varsha Ritu, in rainy season, many people come with complaints of gas in the stomach. But if you take little bit of oil or ghee in your bhat, rice or dal, and you eat, then this gas problems, constipation problems, they reduce a bit. So amla, lavana, ambat, kharat, ushna, garam padartha, ani snigdha. These are the kind of foods that you have to take in Varsha Ritu. Apart from this, they have said, very important, they have said, use of honey in rainy season. Now, what happens is, because there is lot of moisture outside, same conditions prevail inside. Lot of moisture is there inside. That is why ताका आयुर्वेदान क्लेद धातू म्हटला. क्लेद हे मॉइश्चर जेव्हा वाढता देन वी फॉल प्रे टू मेनी डिजीजीस. सो हे मॉइश्चर कमी करपाक, बॉडी भितर मॉइश्चर कमी करपाक हनी घेवपाक सांगला. सो यू कॅन ॲड हनी टू सम ऑफ द फूड्स. देन जीर्ण धान्य, सो ओल्ड ग्रेन्स पहिली आम्ही ओल्ड ग्रेन्स घेताली. वी यूज टू कीप द तांदूळ, भात, एक्सेट्रा, सगळे ग्रेन्स जे असा वी यूज टू कीप फॉर वन इयर अँड देन वी यूज टू यूज इट. आता वी यूज न्यू नवधान्य. सो इफ वी कॅनॉट कीप द ग्रेन्स फॉर वन इयर अँड देन कन्झ्यूम इट, द बेटर ऑप्शन इज वी यू कॅन रोस्ट इट. The grains which are there, you roast it on a pan, dry frying, roast it. So when they become slight brownish in color, they become old. So the moisture comes out, goes away, and then if you eat those grains, they will not produce disease. Many a times what we do, we keep the grains, we expose the grains to the sun. We keep it on the terrace, isn't it? Terrace are ami vatan sukopak dovarta ami. And then we use it after 5-6 days of exposure to sun. Same thing, same effect comes when you roast these cereals. So jirna dhanya sangla, use of madhu, that is honey sangla. Then they have said jungle mouse to be taken. Meat from arid regions. Arid means dry regions. So which are these? Maybe you can chicken or some mutton. These kind of things would be suitable in this season. Krita mausa rasa, you can take meat soups in this season, because the bala, the strength of the body is the least in rainy season. So you can take meat soups, but add some spices to it. Don't make too spicy, but some spices like ginger, pepper, etc. should be good, because it will improve the digestion power. Then they have also mentioned about dadhi mastu, the supernatant water over the curd. When you prepare curd, there will be some watery part on top. That is very, very good to maintain health in this season. Why? That dadhi mastu, it clears all the strotasas, the channels inside. Sharira bitar je channels asat, strotas asat, it keeps it clear. It doesn't block them. So mucus ya dusre dosh, if they are blocking these channels, they cause disease. So dadhi mastu give up. Dahi give up na. दह्या वयले जे उदक असता ताका दधी मस्तू म्हणतात. दॅट यू कॅन टेक
along with some salt. This is mentioned. अल्प जल सेवन, चड उदक घेवप ना ह्या सिजनान, बिकॉज इट वील इनक्रीज मॉयश्चर, पॉसिबिलिटी ऑफ फॉलिंग प्रे टू डिजीजीस इज मोर. यूश घेवपाक सांगला, ओके. यूश म्हणजे यू कॅन यू दे आर लायक सूप्स अगेन मेड फ्रॉम पल्सीस, स्पेसिफिकली मुदग यूश, मूग आसा न्ही, नॉन स्प्राउटेड मूग, ग्रीन ग्रॅम, तो यू कॅन ग्राइंड इट अँड मेक द पावडर अँड कीप इट. दॅट पावडर यू हॅव टू टेक वन पार्ट अँड 18 पार्ट्स ऑफ वॉटर, बॉईल इट, फिल्टर इट. दॅट वॉटर कॅन बी टेकन रेग्युलरली ड्युरिंग द डे इफ यू फील हंग्री. नाउ व्हाय दिस इज इम्पॉर्टंट, यू कॅन टेक वॉटर इट्सेल्फ. दिस इज इम्पॉर्टंट बिकॉज ग्रीन ग्रॅम हॅज अ क्वालिटी ऑफ ड्रायनेस, स्लाईट वृक्षता असतात तातून. सो इट दॅट वृक्षता दॅट सो दॅट सिद्ध जल सॉर्ट ऑफ. सो इवन इफ यू टेक लॉट ऑफ वॉटर, इट विल नॉट प्रोड्यूस क्लेद, एक्सेसिव मॉइश्चर इन द बॉडी. सो ग्रीन ग्रॅमचो सूप, मुदग यूश, हे घेवपाक हरकत ना. लास्टली देर आर सम अदर ॲक्टिव्हिटीज सांगला. दिस इज अबाउट द फूड्स, सम सिंपल ॲक्टिव्हिटीज विच कॅन हेल्प प्रिव्हेंट इन्फेक्शन, कोल्ड एक्सेट्रा, अँड इम्प्रूव आर डिफेन्स मेकॅनिझम्स इन रेनी सीजन. फ्युमिगेशन, धूप आम्ही घालता न्ही घरा, यू कॅन यूज लोबान ऑर यू कॅन यूज आम्ही कोकोनट शेल्स शेल्स आणि ते नीम, निंबपत्र, नीम लीव्स, टर्मरिक अँड थिंग्स लाईक वेखंड, वचा चूर्ण, ऑल दीज थिंग्स कॅन बी पुट अँड द फ्यूम्स ऑफ इट विल रेड्यूस द मॉइश्चर इनसाइड द रूम्स, इनसाइड द हाऊस, अँड हेन्स अँड इट विल गिव सम वॉर्म्थ एज वेल. सो इट विल प्रिव्हेंट कोल्ड्स, इट विल प्रिव्हेंट इन्फेक्शन्स, अँड इट विल प्रिव्हेंट केसेस ऑफ अस्थमा एक्सेट्रा ड्यूरिंग दिस सीजन. दिस फ्युमिगेशन ऑर टेकिंग दिस स्मोक, मेडिकेटेड स्मोक इज ऑल्सो अ इम्पॉर्टंट प्रोसिजर. वेन एवर यू हॅव रनिंग नोज, जस्ट टेक सम मेडिकेटेड फ्यूम्स, इमिडिएटली द रनिंग नोज विल कम डाऊन. अपार्ट फ्रॉम दिस, स्टे इन ड्राय एरियाज, अ क्ले द स्थान असे डिस्क्राईब केलं आमच्या आयुर्वेदान. स्टे इन ड्राय एरियाज अँड दिवा स्वप्न करप ना, दनपारचे या दिसाचे निदप ना, वर्षा ऋतून रेनी सिजनान दिवा स्वप्न करप ना, एक्सेसिव एक्सरसाइज करप ना. कित्याक एक्सेसिव एक्सरसाइज? बिकॉज इन वर्षा ऋतू आम्ही ऑलरेडी सांगला की बॉडी स्ट्रेंथ इज द लीस्ट, बॉडी स्ट्रेंथ जे असा एकदम कमी असा. सो एक्सेसिव एक्सरसाइज, एक्सेसिव एक्झर्शन, फिजिकल लेबर, एक्सेसिव वॉकिंग, फ्युमिगेशन आणि दिसाचे निदप ना, आफ्टरनून स्लीप एक्सेट्रा आर कॉन्ट्राइंडिकेटेड इन वर्षा ऋतू. टू मोर थिंग्स मेन्शनड इन आयुर्वेदा, व्हेरी स्मॉल थिंग्स दॅट कॅन बी युटिलाइज्ड. नस्य म्हणून एक सांगला, आय थिंक लॉट ऑफ दी आयुर्वेदा डॉक्टर्स आर प्रोमोटिंग इट. इट इज इन्स्टिलेशन ऑफ सिंपल ऑयल लाईक तिळाचे तेल, सेसमी ऑयल आमचे घरा मेळटा, ते मात्शे कोमट करून नाका भितर दोन दोन थेंब घालप. सो यू कॅन लाय डाऊन ऑन द बेड, कीप अ पिलो अंडर द शोल्डर, सो द हेड गोज डाऊन, नॉस्ट्रिल्स कम अप. कोणाक असे दोन दोन थेंब नाका भितर घालप, घालपाक सांगात. इट शूड बी वॉर्म, मात्शे कोमट करपाचे, अँड दॅट यू हॅव टू टेक इट इन, सक इट इन थ्रू द नोज. सो दॅट अलॉंग विथ थिंग्स लाईक गंडूश, गंडूश म्हणजे ओरल पुलिंग. हातून किती करप? तिळाचे तेल तोंडात थोडो वेळ दवरप, हाफ माउथफूल तिळाचे तेल कोमट करून तोंडात दवरप. हाऊ लाँग टू कीप? यू हॅव टू कीप टील यू कॅन होल्ड इन द माउथ. दुखपाक लागले जॉ मसल्स यू कॅन थ्रो आउट. अदरवाईज वन मोर थिंग इज टोल्ड, टील द टाईम यू गेट टीयर्स फ्रॉम दी आईज, दॅट इज द स्टॉप पॉईंट, यू कीप इट. सो थिंग्स लाईक पुटिंग ऑइल इन द नॉस्ट्रिल्स,
doing gandush, that is oral pulling, this will also increase the local immunity in that area, in the nose, in the mouth, etc., and help in preventing allergens, bacteria, viruses, etc. So these are little things that we can incorporate to prevent ourselves. These things were being done before. Traditional ways were being used before. Drying the grains before taking were being used before. Now we are not doing because we are getting lazy. So all these traditional methods which are mentioned in Ayurveda and have a scientific base, a lot of research has been conducted on this, can be utilized to increase our immunity and help us during this time of pandemic. Lastly, we have 21st June coming up. It is celebrated as International Day of Yoga. Even if we cannot do the asanas, simple pranayamas, which will be effective during this COVID pandemic, improving the strength of the respiratory muscles and improving the immunity, etc. Plus, one very important thing that people don't know about pranayama, mana shanti. It is one of the resultant of practicing pranayama is getting peace of the mind, reduction in stress levels in the body. This also will help us during this COVID pandemic time. For giving me opportunity for speaking for a few minutes here, I thank Bruno sir and all the people present here. Thank you very much. Fellow speakers who were there explaining everything just before me, I will not take too much time. I know those who are hungry, their appetite is good, their agni is good, and they are really healthy. Otherwise, make themselves healthy. I would like to explain a little bit about how this Ayurvedic kadha, what we had distributed today, is made. So, as Ayush Ministry promote these herbs, we had used, we call Yashti Madhu, that is Glyceriza glabra, then Tulsi, which is commonly seen. In our kitchen, we see pepper, dried ginger, then as Dr. Joy Pereira explained, that gulvel, guduchi. These are the also turmeric. These ingredients are taken in a little quantity and boil it with water and filter it. That can be taken. Now, whatever is available, now if you don't have all the ingredients, at least few of the ingredients are available in our own kitchen. And these ingredients, take whatever is available and boil it and have it early in the morning, preferably in empty stomach. So this will definitely help us to boost the immunity. And other interesting factor what this Aldonkar's group, what interested me was, if everybody is coming forward and trying to do this farming, we may able to see some youngsters are into farming, they are into the fields, they will be physically more active. This will definitely increase the immunity. Being with the nature, yes, you go to the field, you may get dirty, but this is going to boost the immunity. So let's grow this concept, Aldonkar's, and let's go with nature along with Ayurveda, and let's all be healthy. I wish all the best to this group. We had actually shooted the video of how to make this kadha and how to identify these plants. Further, more videos will be coming by YouTube. If you follow this Facebook page and the YouTube channel, you will get to know in detail how we had selected these herbs and how to make the decoction. So I would like to thank you everyone, and thank you Mr. Bruno to give this opportunity. आज 18 जून हजो लाभ घेन हमें आज हम सॉफ्ट लॉन्च केला ऑन द सब्जेक्ट कम्युनिटी डेवलपमेंट कॉन्सेप्ट हमें अल्दोनकार आनी वो अल्दोनान हमें वो मांडून घेतला वो आता हमचो लॉन्च सोंपलो आमचे मोदेकार खूब स्पीकर आसले जे प्रमाणे आमचो जाणार फादर
प्रताप नायक तसोच आमचो आल्दोनचो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान काम केल्लो मिस्टर नेल्सन फिग्रेडो तसोच आमचो पेडणेसून बाब उदय प्रभुदेसाय आमची एचओ पीएचसी आल्दोना बाय प्रितम नायक आनी आमचे तशेंच गांवचे दुसरे फुडारी आमीन ह्याच सब्जेक्टान आनी एक आमचो धाकटुलो हितू लोकां फुडें मांडून घेतला हाव टू फायट एगेन्स्ट ऑल द वायरसीस हाजे वयर आमचो जॉय प्रेरा तो प्रोफेसर एंड लॅक्चरर इन शिरोडा कॉलेज तोय आसलो तसोच आमचो डॉक्टर ह्या क्लिनिकाचो बाब जिजीत ताणेंनी एक अशें काडा करपाचें आनी ह्या टायमार आमी कहे झूज मांडून जिखपाचें हाजे वयर म्हायती दिला वो आमचो कॉन्सेप्ट जो आमी जो घडून हाडला एका कारणांक लागून आमकां कोरोना वायरसान खूब शिकयला आमी फाटल्या दिसांनी 3 महिन्यांक आमकां कळ्ळां आमी सेल्फ सफिशियंट नाहल्ले आमचे कडेन ह्या टायमार खूब जाणांचे जॉब हातींतले गेल्ले आसात आनी जीं शेतां आसात हीं आमचीं पोरसां आसात हातूंत आमी पीक हाडपाक आनी सेल्फ सफिशियंट जावपाक तशेंच आमचे मदेकात गुंतून घेवपाक आमच्या समाजाच्या सगळ्या लोकांक जे प्रमाणे आमचे बाय विमेन कम्युनिटी महिला मंडळ असे आणि हांचे मध्ये जे आम्ही उत्पन्न करतात ताका एनहान्स करपाक हाजो वॅल्यू एडिशनल करपाक जे परी आमच्याकडे वेजिटेबल झाले ताजे पिकल झाले आणि आम्ही ताजो वॅल्यू वाढयलो आणि वो मार्केटामध्ये आम्ही आमच्या खातीर आणि आमच्या समाजा खातीर दोनाय खातीर काम केलं